काढता काढता आम्ही थकले, जाम पडले. आमचे नुसते क्लीन केले ते परते आणि मरून परते आणि वर सगळले. ते मेन डोर ओपन कर तेंच्यांनी जाल्यार चान्स मेळटा न्हू ऑक्सिजन मेळपा हांकां. ते गोवोरमेंटा तरी पळोवंक जाय आसलें गोवोरमेंटान ते आतां कसलें उदीक सोडटा कितें उदीक येता भायर उदीक कितें उदीक येता. आम्ही सध्या आसा पणजी मळा एरियेंत आनी तुमकां खबर आसतली की 2-3 दीस जाले हांगासर जे नुस्तें आसा हांगासरले ते तळ्याचे भितर नुस्तें हाडले ते तळ्यांतले सगळे नुस्तें मेल्लेले आसा. ताका लागून काल हांगा CCPन येवन तेंच्यांनी प्रत्यक्षान पळयलेलें आसा आनी त्याच्या बरोबर पोल्युशन बोर्डान येवन हांगासर इन्स्पेक्शन केलें. त्या बरोबर अशी म्हायती येयलेली आहा की जी हांगासर ऑक्सिजन जी लागता तांकां प्राणवायू म्हणटात ते नासल्या कारणान सगळे नुस्तें मेल्लेले आसा. आनी अशी म्हायती येयली की सिवरेज जी आसा हांगासरली सरावंडींग ती सिवरेज डायरेक्ट हांगासर डिस्चार्ज जाल्ल्या कारणान सगळे जे उदक आहा ते प्रदूशीत जाल्लेलें आसा. त्या भायर हांगासर जे हे उदक आसा ते स्टॅग्नंट आसता. हांगासर दुसरे फ्लो खंयचोच ना की भायलें उदक येता किंवा हांगासर उदक भायर वता अशें कांयच जायना. ताका लागून हे उदक आसा ते पिड्ड्यार जाल्लेलें आसा आनी ताका लागून हे नुस्तें सगळें मेल्लेलें आसा अशी म्हायती मेळटा. हे आतां आमचे वांगडा आसा हांगासरले वर्कर कामगार ते हांगासर पळय बोटीन सकाळीं काडटा. पात्र म्हाका सांग तुजें नांव कितें? म्हणून आनंद नायक. हय हे आतां तुमी नुस्तें काडटा न्हू कितले दीस जाले तूं आतां तुका लायला? म्हाका सद्याक 2 दीस जाले आमी काडटा काम करता आमी. ताका आतां हें इतकें नुस्तें काडटा काडटा आमी थकले, जाम पडले. हय कितें खबर आहा आमचें नुस्तें क्लीन केलें हय ते परते आनी मरून परते आनी वयर सकयलें. कितें करपा हांकां आमी कितें करतले? आमी वयले आतां ऑप्शन दिलें हांगा हांकां की प्रॉब्लम तुमचो कितें सॉल्व करा म्हणून बरोबर. ते आमचे तुमी काडून CCTV त कामाक आसता काय? ना आमी प्रायवेट आमी Private. प्रायवेट काम करता. सो आतां कितलेशे तुमी बोटी भरून कितले बोटी काडल्यो सद्या अजून पर्यंत कालच्या? आतां ना म्हटल्यार आमकां आसता एक ट्रक क्रॉस जालो. एक ट्रक क्रॉस जालो. हय कालचो आनी आयज काडला पळय तो हाफ ट्रक सुमार काडला आमी आयज. आतां तुमकां वास येता हांगासर त्रास जायना काम करतना? त्रास जातात न्हू मनशाक न्हू मनशाक त्रास जातात ते मनशाक. मागीर करतले कितें पोटाचें काम करचें पडटा आमकां. तुजे घर हांगा लागीं आसा? हय हांव लागींच आसा आल्तीन वता. आतां हें क्लीन जालें आमी क्लीन केलें पयलें. हां. आतां परत पळयत जाल्यार परत नुस्तें मेल्लीं आहा. हे आतां परतून भितर बुडलेले आहा ते भायर सरता? हय आतां हें कितें करतले काय परत हें कितकें क्लीन करतले आमी म्हणून. पळोवपा शकता तुमी हे पळय नुस्तें हांगासर परत. हें नुस्तें आतां पळय हें मेलां पळय हें कालचें मेलें परत राती मेलां परतें. आतां हें कालचें नुस्तें आतां परत काडूंक वचत परत फाल्यां परत येत परत फाल्यां परत नुस्तें अजून थोडें जितें आहा तें मरता तें म्हणटा. मरता. तुज्या म्हायती प्रमाणे कित्याक नुस्तें मेलें आसतलें? कितें कारण तुका ना दिसता? तें म्हाका एक्चुली आयडियाज ना आमकां की आमी शकना कांयच. हे उदक कशें स्टॅग्नंट भायरूय वचना भितर येना ताका लागून? ना उदक भायर भितर जातात पण सद्याक कितें जालां हांचें खळी मारल्या पळय उदक भायर वता पळय हय. तें उदक मातशें खळी कमी जाल्या प्रेशर मेळना हांकां उदकाचो. हां, हां, हां. आज समज ते मेन डोर ओपन कर तेंच्यांनी जाल्यार तुमकां चान्स मेळटा उदका न्हू ऑक्सिजन मेळपा हांकां. खंयचें मेन उदक? दर्याचें उदक मेन आसता पळय हां. तेंच्यांनी कितें जाता गेट ओपन जाता भायर जाता हां. पण ती डिपनेस बंद ना. आसा. ओपन आहा पण हां. डिपनेस ना हाका फोर्स मेळना भितर येवपाक. हां ते उदक भितर येना म्हणटा हय. आनी भायरूय वचना. भारी वचना सारकी. खोल ना म्हणून. हय ती खोलाय केल्ली गोवोरमेंटान न्हू जाल्यार आयज ह्या परिस्थिती येवपाना नुस्तें. सो हेज्या पयलीं अशें केन्ना नुस्तें मेल्लें आयज फर्स्ट टायम? ना हेज्या पयलीं 2011 जाल्ली हय गजाली. जाल्लें. हय 2011 जाल्ली गजाल जाली हय हें जाल्लें. आतां तूं म्हटलां की नुस्तें आतां आनीक भायर सरलें हे अजून भितर जितें आहा तें मरता नुस्तें? हय तें मस्त मरतात न्हू तें नुस्तें मरतलें तें आतां हें कितकें काडूं आनी नुस्तें भितर जितें आहा आतां? जितें आहा तेवूय मरतलें आतां हेका ऑक्सिजन मेळना हांगा नुस्त्याक न्हू. मेन थिंग कितें आहा ऑक्सिजन नुस्त्याक. उदक वयर सकयल हालना दोलना कांय चलना हालचाल चलना उदकाची नुस्तेंच मरता न्हू तें. हे नुस्त्याचें नांव कितें? एक किलापी म्हणा किलापे किलापे. किलापे चणक मेला तामुसा मेला. चणक तामुशे लोक खाता? हय किलापे खाता लोक व्हरोन कोण नुस्तें खायना सगळें खाता. पण हे एक्चुअली नुस्तें हाडलें गोंयान केन्ना खबर आहा फक्त मस्किटो हाडलेलें मस्कुडे हय. हेल्थान. हेल्थान. पण आतां हे ब्रीड वाडलें कितें व्हडलें नुस्तें ब्रीड खाता. आतां करतले कितें हांकां आतां गोवोरमेंट पोवंक शकना हांकां परते आनी बरोबर. करतलो किलापे करतले कोण? तुमी आतां कितले जाण हे नुस्तें काडपाक आहा? दोगूच जाण तुमी? आमचो दोग जाणां दोगूच जाण. हय दोग जाण आसता. सो 2 दीस जाले काम चालू आसा. हय तुजें काम चलता आमचें. पळय आमी सद्या आतां उलयला हेंचे कडेन सुपरवायझर पवन कडेन उलयला आमी बाबा पळय आमी कितकेंय काडूं पण हे मरण वयर उक्तलेच पडटा न्ही मागीर हें ऑप्शन कितें करतले आमी कितकें म्हूण काम करतले आमी म्हणून. एक्चुअली आमकां दिला कॉन्ट्रॅक्ट बेसीस काम दिलां हय. पण हें आतां कितकें काडटलें नुस्तें म्हणून. उपाय कितें म्हणटा हें आतां मरपाक जायना जाल्यार फास्ट रिलीफ अशें कितें तुजे हिशोबान कारण तूं हांगा लागीं शेजाराक रावता तुका कितें खबर? म्हाज्या हिसपान तरी आतां जे मेन डोर हांचे आहा पळय ती ओपन दवरला म्हणटा पण सद्याक उदक दर्याक उदक भांग आहा कित्याक फोर्स ना उदकाचो उदक भायरूय येतना सकयल देंवना
उदक तशें उरला गेट आहा ते डीप करपाचें म्हणटा तूं. हय ते डिपनेस दवरची मागीर खंय मागीर डीप मारशीत न्हू उदक पयस येता हं, हं, हं. सद्या उदक सामकेंच डिपनेस ना ओके मागीर खंय उदक येतलें भितर भायर ओके. तो हे आशिल्ले जे हांगासर काम करता तशें हांगासरले लोकल तेंच्यांनी नुस्तें काडपाचें काम घेतलेलें आसा ते म्हणटा की जी थंयसर गया आसा गेट आसा ते उदक जे दर्याचे भितर येता ते गेटीक थंयसर खोल नासल्या कारणान ते उदक भायर भितर वचना म्हणटा तेका लागून मरो येयला अशें तेजें म्हणणें आसा. आनी तशेंच आमकां म्हायती मेळ्ळ्या त्या प्रमाणे उदक हें स्टॅग्नंट उरता उदक हालना वचायना भायर आनी भितर येयना तेका लागून मेला अशी आमकां म्हायती मेळिल्ली आसा. त्या भायर जें आमी सांगलां त्या प्रमाणे तांकां जो प्राणवायू म्हणटा जो ऑक्सिजन मेळना नुस्त्याक तेका लागून हें नुस्तें मेल्लेलें आसा. आनी त्या प्रमाणे तो सांगता त्या प्रमाणे आनिकूय नुस्तें भितर आहा तें मरता कारण तो म्हणटा आमी नुस्तें काडीत आसा म्हणटा परत दुसरे सकाळीं पयल्यार परत आनीक मेळटा म्हणटा मेल्लेलें. सो तो म्हणटा प्रमाणे नुस्तें अजुनूय जितें भितर थोडें आसा तें स्लो स्लो मरपाक लागलें आसा अशें तेचें म्हणणें आसा. सो हांगासरल्या लोकांक स्थानीक लोकांक सारको वास पडलेलो आसा आनी लोकांक रावपाक म्हाका दिसता त्रासूय जातलो कारण सरावंडींग हांगा घरां आसा. आतां आमी फुडें वयतल्यान पयतलें की जशें आमकां म्हायती मेळ्ळ्या त्या प्रमाणे सिवरेजूय थोडे कडेन लिकेज जावन भितर येता खंय खंय सोडलेलें आसा ते तुमकां फुडें दाखयतलें की सिवरेज कशी भितर येता आनी कितें जाता तें आमी तुमकां हेच्या फुडें व्हरून दाखयतले. चला तर पळोवया सिवरेज खंयच्यान भितर येता तें पळोवया आमी. ही पायपलायन आहा पळय एक पायपलायन उरला पळय ही लायन हां. ती एक पायपलायन उरला पण ही सेवेज काय कितें आमकां खबर ना हाची आयडिया ना पण ही मेन पायपलायन ही आहा ही सिवरेज म्हणटा. सांगो हेका ना एक ती फूल लायन पळय हय हे पळय तें उदक आसा पळय घाणटें तें उदक खंय वयतलें आतां हां तें उदक खंय वयतलें आतां तें गोवमेंटा तरी पळोवंक जाय आसलें गोवमेंटान तें आतां कसलें उदक सोडटा कितें उदक येता भायर उदक खंय उदक येता जाता त्रास काडूंकूच जाय न्हू पब्लिकाक त्रास जाता सीसीपीचे तुमी कितें पडला म्हणून बेगीन आनीकूय काडपाचें आसा. जाम जाला आतां आमी म्हणजे फाटल्यान तुमी पळोवपाकूच शकतले हांगासर हे जे फाटल्यान जे नाला आसा हांगाच्यान जे उदक एक्चुली येवपाक जाय दर्याचें उदक आहा तें लेकांत येवपाक जाय मळा लेक म्हणटा ते लेकांत येवपा खातीर उदक हांगाच्यान येवपाक वाट आसा ती सगळी ब्लॉक जाल्ली आसा आनी फुडें जर गेट आहा ती बंद आसा अशें दिसता तेका लागून जे उदक येवपाक जाय आसलें ते तळ्यांत तें उदक येयना आनी भायरूय वचना भितर वचना तेका लागून जे उदक आहा तें पिड्ड्यार जाल्लें आसा आनी हांगासर खुबशे जाग्याचेर आमी पयलें सिवरेज तुमकां दाखय दिसता आसतलें फाटल्यान ती सिवरेज जी हांगासरली रिलीज खुबशे लोक हांगा करता डायरेक्टली तेका लागून हे सगळें जे नुस्तें आहा तें सगळें मेल्लेलें आसा. आमी एके सायडीन पळयता की स्मार्ट सिटीन कितलेशे कोटी हांगासर जे सिवरेजीचेर कामाक मोडलेले आसा पण प्रत्यक्षान पयल्या उपरांत आमकां दिश्टी पडना कारण अशा तरेन जर लोक रिलीज 30% तरी लोक रिलीज डायरेक्टली सिवरेज करता जाल्यार सीसीपीन स्मार्ट सिटीचे इतले कोटी मोडून सुद्दां गेले खंय हो प्रश्न निर्माण जाता. प्रमाणे तरी आमकां जे लोकांनी सांगलां स्थानीक त्या प्रमाणे जे फाटल्यान जे हांगासर जे नल्ला आसा तो बेगींतल्या बेगीन गेट हांगा ओपन करची जेणे करून जे उदक फ्लो आसा तो ते तळ्यांत येतलें आनी जे उदक हांगा आसा तें फ्लो वाडटलो आनी द वॉयस फॉर गोंय हांव नैनेशा बरोबर रुपेश रावत.